बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. शांती तुमचे सोबे असो. मग बाबा आईच्या शुभवर्तमानात जेजू आमकां जनेकल्या उदास करून दिता. जोपर्यंत आमी बदलूंक तयार जायना तोपर्यंत आमी सतीच्या राज्यांत पावचे ना. जर तर आमकां आमचें जिवीत बदलूचें ना म्हळ्यार ताच्या सांगाता ताच्या राज्यांत आमकां वांटो ना वा जागो ना. आनी म्हणून ह्या संवसारांत जियेतना खालते काय आमचें आसतपण आमी मानून घेवंक जाय आनी जिविताची नवसर्गी करूंक आमी शिकोवंक जाय. आनी खरें जेजू आमकां उदाहरण दिता जेन्ना ताचे शिश्य विचारता सगळ्या राज्यांत व्हरतो कोण तर धाकटुल्या भुरग्याक घेवन म्हळ्यार खालतेपणाचें जिवीत जिवन आनी धाकट्या भुरग्या भशेन विस्वास दवरून देवार आमचें जिवीत पातयेवन हे तरेचें आमचें जिवीत जावंक जाय. आमी विस्वास दवरून खालतेकाय जिवन देवार आमचें जिवीत पातयेवन देवाचे येवजणे प्रमाणे चलोवंक आमी भार दिवंक जाय. आनी देखूनच आयच्या पयल्या वाचपान सगळे स्पर्धेक इजिकेल प्रवाद्याक आपली येवजण उक्ती करून ताका आव्हान दिता. म्हळ्यार आपलें उतर पोरचेक परगटूंक आनी तें करूचे आदी तो ताची तयारी करता. म्हळ्यार ताका आपलें उतर स्विकारून त्या प्रमाणे आपल्या जिविताची पावलां मारूंक आपणे. तर आयज आमी सांग वांटो घेतना आमी मागोया ह्या देण्या पासून जेन्ना आयज आमी उगडास करता भाग्यवंतले तिणें संवसारीक द्रेस्ताय संवसारीक म्हत्व वा व्हडतेपण सोडून ती खालतेपणान जियेली. देवार विस्वास दवरलो. आपले सगळे आयुश्य आराम सोडून तिणें दर्जेवंताक आनी गरिबांक आदार दिलो. आनी अशे तरेन तिणें जेजू पयलो वयलो जागो देवन ताचे सगळे ती चिंतून अरेकून रावली. तर आयज तिच्या मागण्यांनी मध्यस्थ बी आमी जेजू सगळे चिंतून रावन आनी अशे तरेन खालतेकायची जिवितांत पावलां मारून आमी सगळ्या राज्यांत भितर सरून त्याच सोन्याची कृपा मागुया. तर हे पवित्र रितीन फावतो परिमाण करचे खातीर आमी आमची पातकावर घेवया आनी सगळे म्हणुया स्वर्गांतल्या देवा आनी तुमकां
पावो सोनिया काबूत कर क्रिस्ता काबूत कर सोनिया काबूत कर प्रार्थूया सर्वेश्वरा देवा तुझे दये भाग्यवान क्लारा दुर्बलांचो मोग करून पावली तिचे विनवणेन काळ जमान्याचे दुर्बळ गायन जेजू क्रिस्ताचो पाठलाव करून आनी सर्गीच्या राज्यान तुका बघूंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे कोटाचे दरखास करून चलयता सासनाच्या सासना एसेकियल प्रवादीच्या पुस्तकामध्ये वाचन जोगीम राजा निर्वाशी करून वेल्यान 5 वर्सां जाली मुन्याचे 5 तारखेर फाल्दियेकाराच्या दिसान केबार नदीचे देगेर सर्वेस्पराचे उतर बुजीच्या पुता एसेकियल याज्ञिकाच्या कानार सुटले आणि थंय सर्वेस्पराचो हात उंचेर देऊन बसलो उत्तरेक खावन वादळ मोड सुटलेले एक व्हड आपट्यान पेटलेले ताचे भोवती उजो भायर सरलेलो आनी त्या उज्या मध्ये पितुळी परी जळतो पळसो झिगझिगतालो हे सगळे हांवें पळयले आनी ताचे मध्ये 4 जिव्यो रचना दिसतल्यो तांचो आकार मनशाच्या रुपा भाशेन त्यो चलताना एसेकियल प्रवादीच्या पुस्तकामध्ये वाचन सर्वेस्परान म्हाका सांगले तूं मनशाच्या पुताक हांव सांगता ती उतरां आयक ते फितुरे जाती भाशेन तूं फितूर जावं नाका तुजें तोंड उगड आनी हांव दिता ती खा हांवें पळयलें आनी उजे वाटेन उबारलेलो हात हांवें देखलो आनी ताचे लागीं एक कवळो आसलो म्हजे मुखार तांणी तो उसयलो ताचे फाटल्यान आनी फुडल्यान बरयलेले आसले आनी ताचेर बरयलेले आसले ते हे रुदना विलाप आनी हस्कार सुस्कार आनी ताणें म्हणलें मनशाच्या पुताक तुका दिला ती खा हो कवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायेलाच्या घराण्या कडेन उलय हांवें म्हजें तोंड उगडलें तांणी तो कवळो म्हाका खावंक दिलो आनी म्हणलें मनशाच्या पुताक हांव कवळो दिता तो खावन दादोशी जा हांवें तो केलो आनी म्हज्या तोंडान तो मोवा भाशेन गोड जालो उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें मनशाच्या पुताक इस्रायेलाच्या घरान अशी वच आनी हांवें तुका फरमायलां तें म्हाका तांकां सांग सर्वेस्पराचे उतर आमचो जबाब तुजे उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोग कशें तुजे उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोग कशें सगळी धन क्रिस्त काय मेळ्ळें बरी तुज्या कायद्याच्या मार्गार हांव संतोशी जाला तुजे निवाडे म्हजो संतोष तुजे कायदे म्हाका बूद दिता जबाब तुजे उतर तुज्या तोंडान गोड गोड मोग कशें संवसारांतल्या रुप्या भांगारा परस म्हाका आदीक उंच मोलाची तुवें शिकयली सुमूर तोंडांत गोड गोड मोवा परस आदीक उंची तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजांत जबाब तुजे उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड मोग कशें तुजी खुशी म्हणल्यार म्हजे सासणाचे दायज तीच म्हज्या काळजाचो संतोष तुज्या आज्ञेक आशेन खोशेच्यान म्हजे हरडे तोंड जाता उक्ते जबाब तुजे उतर म्हज्या तोंडाक गोड गोड मोग कशें उद्गार सर्वेस्वरा जय सर्वेस्वरा जय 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 जय
प्रमाणे शुभ वर्तमान अध्याय 18 ओळी 1 ते 5, 1 ते 10 आणि 12 ते 14. जेजूशी येऊन असे सांगितले जाते, सर्व राज्यात सगळ्यावर वळवून त्यांना जेजू एका धाकट्या भुरग्याक आपण हाडून तांच्या फुड्यान उबो केलो आनी म्हणले, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमचें मन बदलल्या बगर आनी तुमी नव्या धाकटुल्या भुरग्या वरी जाल्या शिवाय स्वर्ग राज्याक तुमी भितर सरचेच ना. म्हणटोच कोणी आपणाकूच त्या भुरग्या वरी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्ग राज्याक सगळ्यावर व्हड आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. पळयात, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून बेपरवा करूं न्हय, कारण हांव तुमकां सांगता, तांचें दूत सर्गार आसल्या म्हज्या बापाचे मुखार थांबून आसतना पळोवन आसात. तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसल्यो आनी तांतली एक सांडली जाल्यार 99 दोंगराचेर सोडून हिंडांतली पेल्यान सद्याक तिका तो सोडून वचचो ना? आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूक नासलेल्या 99 शेळयां परस हिचे विशीं तो अदीक हुशार जाता. हे परी ह्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलेलो सर्गार आसल्या म्हज्या बापाक नाका. सोम्याचे शुभ वर्तमान. म्हज्या बाबायन म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोंपविता त्या बाबाक मानत असले जावन म्हाका सर्वेस्वराक तुजे काकोती तुका मेळोवंक फावो केली ही पवित्र सभेची दान प्रसन्न जावन स्विकार कर आनी तुजे परबेन आमच्या सोडवणेच्या पोटांत ती बदल म्हूण आमी मागता. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं, तुमची खालचा बारा सर्वेस्वराक आमच्या देवाक मासूया. सर्वेस्वराक पवित्र बापा सर्वपेदार आनी सासणाच्या देवाक सर्वकाली आनी सर्वकाली मासून फावो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे वागांची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार मी तुजे जमका आनीक दे. आमच्या दिनवासाच्या प्रार्थना तुजे वरवीं बिलकुल सोडना. तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं आमी सोडण्याचे वाटेन फुडें वयता. देखून देवदूतांच्या दरबारार सांगाती संतोषाच्यो माळे भरून तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्वराक परस्त गोविंद तू सगळ्या पवित्र गुणांची सर देखून दावा बरी तुझ्या पवित्र आत्म्यान घालून ही दाना पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्याचे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सोसून कुशेंत पराधीन जालो तेन्ना
तेच पोरी शेवटचा असताना कास घेतली तुका दिन वाचून ती आपल्या अशी स्थान दिली म्हणून तुम्ही स्वतःच घ्या आणि हातले बिया तुमच्या रक्ताची कास नव्या आणि सासणी पराराचे गेल्यावर पातकांचे मग सलमेच्या तुमचे पासून आणि सबारापासून ते वारपले हे म्हज्या उगडा साथ करा. भावार्थ सोबत सौम्या तुझे मोरवरा समोरवरा आणि मोर प्रेम तुझे देखून सर्वेश्वरा सुनेच्या मनाच्या गुणाच्या उल्हासाकाची सोडून आणि सोडण्याची कास भेटायला तुझे मुखार योगाची सेवा करून आमकां फावल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे पुढील आणि रक्तान वांटवण्यातले आमकां पवित्र आत्म्यार भेटताय म्हणून आमी घालते काय मागता. सर्वेश्वरा आख्या पृथ्वीचे विस्तार आणि तुझे पण सगळे चोख आसवर अशें देव आमच्या भागर बाबा नरेकांच्या गौरी बाबा आणि सगळ्या संस्कार निघतल्या बराबतीका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तसेच पुनर्जीवनपणाच्या भरोशावर वेगून गेल्यानंतर सगळ्यांच्या भावनेचा उदास कर आणि तुझे एका नंतरलेल्या सोनेस्ता तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश पडोवंक फावो सोनेस्ताची काकूट कर म्हणून मागता. अशें भागवत आमकां बरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवानचो जैत चौपदी भाग्यवंतान उतार सर्व कार्य तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासनाच्या जिवितात आमकां मानवली आणि तांच्या संगात तुका वाखार म्हणून प्रेमान आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या उतार ताचे वरवी आणि ताच्या संगत आणि ताचे टाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवान सर्वपदविदार बाबा सर्व मान आणि महिमा तुका सासनाच्या सासना. आमच्या स्वतंत्राच्या देवान ताणे शिकलेले प्रार्थना आम्ही दिली घेऊन म्हणूया. आमच्या बाबा तुझे नाव तुझे राज तुझे पोषी सगळ्यात तशी संसाराचा आमचा आणि आमचे तसे आमची वार्ता दिवस आणि आमका कारणे सर्वेश्वरा सर्वांच्या आमकां दया करून या जिवितात सर्वस्कांनी शांती आमकां सर्वेच्या सुखात आमच्या सर्वतराच्या क्रिस्ताचे आमकां भरोशा दवरता. तर आमकां तुझे उदार ताकदीचो पातकांतली सुरय आनी सर्वांकांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आदारांतले तुमकां शांती दवरता. तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या मार्गांचे न्हय तुझे भविसभेच्या भावार्थाचे दिसता आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. तुजो चेत आनी लास वचलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती दिली. देवाचे पळयाती देवाची शेळी संसाराचे काम करतात. शेळेच्या जीवनात आपल्याला ती सुभागी D34. Otmea moja gayaka Moje vida
प्रार्थूया. सर्वेश्वर, तुवें संस्कार करून क्रिस्त प्रसाद आमी घेतला ताचे वरवीं आमकां दान मेळ्ळो आनी तुज्या स्वताच्या स्वारान आमकां धिरायेन सांबाळ. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमीन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. सर्ववेदांते बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचनी आनी क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. संत